गोयच्या उदरगती खातीर सरकारान साबार प्रकल्प चालीक लायिल्ले आसात. ह्या प्रकल्पान लोकांनी विरोध करचो न्हू. भविष्यातली लायटीची गरज भागोवपा खातीर तामनार प्रकल्प गोंया खातीर गरजेचो आसा. तेन्ना ह्या प्रकल्पाक लोकांनी विरोध करचो न्हू अशें आवाहन भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान केलें. कुडचड्या आयोजीत केल्ल्या उज्ज्वल भारत उज्ज्वल भविश्य हे कार्यावळींत काब्राल उलयतालो. सांग्यार येवपी IIT प्रकल्प लेगीत म्हत्वाचो जावन आसा. ह्या प्रकल्पाचो थळाव्या लोकांकूच फायदो जातलो. ह्या प्रकल्पाक कांय मेजके लोक विरोध करतात. गांवांतल्या लोकांचो व्हडलोसो विरोध ना, पूण गांव भायल्या लोकांचो विरोध जायत आसा अशें काब्रालाचें म्हणणें.